आता न्हू गायज डिसेंबर म्हयनो स्टार्ट आसा, बट आमच्या पंचांगानुसार न्हू पौश म्हयनो चालू आसा. पौश म्हयनो म्हटल्यार ह्या म्हयन्यांत आमी खंयच्या सैरीगताचे नाजाल्यार बरे कितें कार्यक्रम करपाचे आसा लायक गृहप्रवेश नाजाल्यार कोणाचो लायक खंयचें एक फंक्शन करपाचें आसा तें बीन आमी कांयच उलयना आनी कांयच डिसिजन घेयना. सो हाच्याच वयल्यान न्हू म्हाका सैरीगता वयल्यान म्हाका एक कितें तरी टॉपीक याद येयलें. सो तेंच आयज आमी ब्लॉगाचेर आमच्या उलोवया. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. तर आयज आमी उलोवया की न्यूली होम मेकर्स आसता ती कितें मिस्टेक्स करता. न्यूली होम मेकर्स जी आतांच न्यूली मॅरीड जाली ऑर एल्स जावपाची आसा, नाजाल्यार जेंच्यांनी न्हू आतां जस्ट फॅमिली इश्यूज लागून आपलें काम क्वीट केलें. चला तर स्टार्ट करया आयचें टॉपीक. आनी ही मिस्टेक हांवेनूय केली. म्हटल्यार हांव जेन्ना न्यूली मॅरीड आहलें न्हू हेच मिस्टेक करतालें बिकॉज कांयच मॅनेज करूंक कळनासलें. बट लकिली आय वॉज नॉट बिलॉंगींग टू द ग्रूप ऑफ फॅमिली. म्हटल्यार जॉयंट फॅमिलीन हांव चड रावोंक ना. रिजन कित्याक काय म्हटल्यार म्हाज्या घोवान सेपरेट फ्लॅट घेतलेलो आनी ही वॉज वेल सेटल. सो वी वर इन आवर हावस हॅपिली न्यूली मॅरीड कपल. बट म्हाज्याय बर थोडेशे अशे गोश्टी जाले जे तुमच्या बर आयज हांव शेअर करतलें. सो फर्स्ट मिस्टेक इज सगळें परफेक्ट करपाचे प्रयत्न. आनी हर एक गृहिणीच्या मायंडान हेच आसता की सगळें एकदम परफेक्ट करपाचे प्रयत्न. म्हटल्यार घरातलें काम, सगळ्यांचें जेवण आनी फूल घरातलो रुटीन बीन सारको टायमार फॉलो करतली. बट खरें तर म्हटल्यार परफेक्ट अशें कांयच नासता. बिकॉज केन्ना केन्ना अशेंय जावंक शकता आमचें जेवण तितलें रुचीक जायना आनी हेंय जावंक शकता की आमी सगळें घर आयज परफेक्टली सेट करपाचें चिंतलां बट एट दी एंड तशें जायना. आनी केन्ना केन्ना मूड बीन सारको नासता बिकॉज लायफान अप एंड डावन्स इतले आसता की काम करपाचो बीन मूड नासता. सो हेच कारणाक लागून परफेक्ट रुटीन फॉलो करपाचें आमकां जायना. सो म्हाजी तर हीच एडवायस आसतली, परफेक्टच्या फाटल्यान प्लीज धांवनाका. गूड इनफ बीन पुरोसो आसा. जेन्ना हांव न्यूली मॅरीड जावन घरान आयलें तेन्ना खुबशे मिस्टेक्स जाले म्हाज्या बर बिकॉज हांव, म्हाजो पप्पा, आई, म्हाजे भाव, म्हाजो भयण ही सगळी क्वॉन्टिटी मेळोन न्हू टोटल 5 मेंबर्स जातालीं एंड आफ्टर मॅरेज मी एंड माय हजबंड म्हटल्यार दोनूच क्वॉन्टिटीचें जेवण करपाक म्हाका खूब प्रॉब्लम जातालो. आतां तुमी म्हणटलीं की 5 वर मोर आनी 1 इज लेस. बट कितें जातालें म्हाजें न्हू क्वॉन्टिटी तितलीच उरताली लायक मसाल्यांची क्वॉन्टिटी घालपाची देन सोय घालपाची आनी हेतून न्हू खंय ना खंय चुकतालेंच हांव जेवण करपाक आनी जेवण बीन घरान खूब उरतालें आनी द नॅक्स्ट डे शेळें आमी खायनासले आनी जायतें अन्न न्हू हांव भायर उडोवन दितालें. बट आतां आफ्टर 8 ऑर 5 इयर्सां मागीर न्हू आमकां कळटा की कितलें आनी कित्याक करपाक जाय तें. होम मेकर्सचो टॉपीक उलोवयाच आमी. बट ताज्या पयलीं हो व्लॉग आयज फूल हॉलांतलो आसा की हॉल हांवें कसो मेंटेन केल्लो आसा. बिफोर एंड आफ्टरचो व्हिडियो तुमकां दाखयतलेंच घरान आनी हॉलान कितलें मॅस जाल्लें आसा. सो वन बाय वन क्लेनिनस म्हाजें चालूच आसा. पयलीं घेतलें हांवें तें डायनींग टेबलाचेर इतलें मॅस आसलें. सो वन बाय वन सगळें काडटकूच डायनींग टेबल सेट जालो आनी आय हॅव शिफ्टेड टू दी अदर वर्क. आनी आतां उलोवया मिस्टेक नंबर 2ची जी मोस्टली आमी न्यू होम मेकर्स करता आनी ती आसा आपली हेल्थ इग्नोर करता आमी. स्टार्टींग डेजान आमकां दिसता सगळ्यांची कामां परफेक्टली करपाची आनी स्वताक लागून कांयच करना आनी हेच गडबडीन आमचे हेल्थ आमी इग्नोर करता. आमी बेजिक्स थिंग्स आसा ते करना. लायक फॉर एग्जांपल एक्सरसायज करना, आमची न्हीद पुरिशी जायना, पाणी कमी पिता आनी जेवपाचो टायम तर सारको केन्नाच नासता. आनी घरची बेजीक रुटिनान आमी आमचे हेल्थ कडेन इग्नोर करता. जर आमी आमचें कॅर घेयना जाल्यार आमी आमचें घर स्मुथली कशें चलयतलीं? सो स्वताक आतां प्रायोरिटी दिवपाक स्टार्ट करूंक जाय आनी हें सगळें करता आसतना मात्तूय गिल्टी फील जावंक जायना बिकॉज आपल्याचेर काम करपाक तितलेंच इम्पॉर्टंट आसा जितलें आमी आमच्या फॅमिली मेंबर्साचेर टायम करता. कशें आसा न्हू गायज, हेल्थ इज अ मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग इन आवर लायफ. आतां आमकांच कितें जालें आनी आमी जाग्यार रावलीं जाल्यार फुडलें आमी चिंतूंक जाय की आमचें कोणूय 1 दीस 2 दीस आमकां फुड्यान पेज नाल्यार ताट कोणूय दितलो. बट ताज्या वयर कोण आमकां कॅर करचो ना. सो स्वताची कॅर आतां आमी आतांच घेतली जाल्यार आमचो फ्युचर आनी आमी जो पर्यंत आमची ही लायफ जगता तो पर्यंत आमी हेल्दी रावतलीं. सो हेल्थ केन्नाच इग्नोर करूंक जायना. सकाळीं जेन्ना उठ्ठा तेन्ना स्वताक मातसो टायम दिता, मातशें बारीकशें जावं खंयचें एक एक्सरसायज करता नाजाल्यार मॉर्निंग वॉक देखून घेता वीच इज व्हेरी गूड फॉर हेल्थ. उपाशी पोटार म्हणटा एक ग्लास फक्त उदक पिल्यार न्हू आमच्या भितरले जे कितें हेल्थ इश्यूज आसा ते 80% बऱ्याक पडटा आमकां.
सकाळची गडबड आसता, सकाळीं उठ्ठा आमी, घोवाक टिफीन करून दिता, भुरग्यांचो सगळो रुटीन फॉलो अप करता. जीं कोण जॉयंट फॅमिलीन रावता तांकां कितलो त्रास आसता, लायक कोणाक खुटी च्याव जायी, कोणाक दुदाची च्याव जायी, कोणाक बिन साकरेची च्याव जायी आनी हें सगळें करता आसतना स्वता कडेन आमी लक्षूच दिना, स्वताच्या पोटाक आमी टायमार खायना. तातूंत न्हू आमचे हेल्थ इश्यूज खूब वाडटा. आमकां बायलांक आफ्टर 30 इयर्स क्रॉस जातकूच न्हू म्हणटात ते हार्मोनल चेंजीस जाता, कोणाचें वजन वाडटा, कोणाक डायबिटीज जाता, कोणाक आनी खूब कितें अशे इश्यूज जाता जे मागीर न्हू कितलेय डॉक्टर केले आनी कितली एक्सरसायज केली तर सुटना ते. सो जाता तितलें न्हू आतां स्वताक आमी टायम दिवया. पाणी भरपूरशें पिवया बिकॉज आतां आमकां अशें दिसतलें की थंडीचो सिजन आसा आनी उदक कित्याक जाय बट तशें नासता. आमकांच कळना की आमच्या हेल्थाक कितलें उदक जाय तें. बिकॉज हेल्थ आमकां सांगून दिता आमची स्कीन ड्राय जाता, आमचें वोट सुकता, देन हेअर फॉल जाता, डॅन्ड्रफ जाता. हेजें मिनींग हें आसा की आमच्या स्किनान ती नरिशमेंट ना. सो एका झाडाक जेन्ना आमी उदक घालना तें डल पडटा तशेंच आमची भितन हेल्थ आसा, भितन जितले बीन पार्ट्स आसा तांकां उदक जाय, टायमार जेवण जाय, ऑक्सिजन जाय. सो एक्सरसायज, टायमार जेवण आनी उदक तितलेंच इम्पॉर्टंट आसा जितलें आमी आमच्या फॅमिली मेंबर्साक टायम दिता. आतां थर्ड मिस्टेक म्हटल्यार आमी न्हू कंपॅरिजन करता. सगळ्यांत व्हडलें कंपॅरिजन म्हटल्यार की तेजें घर खूब नीट एंड क्लीन आसा आनी तें म्हाज्या घरान कित्याक ना? हांव अशें कितें करना जें तें करूंक शकता आनी हांव करूंक शकना. सो हें कंपॅरिजन करून न्हू फूल आमचो कॉन्फिडन्स लेवल देंवता. आनी हेंच जर तुमकां दिसता जाल्यार हें लक्षांत दवरा की प्रत्येकाचें घर अलग आसता, सगळ्यांची जर्नी वेगळी आसता आनी आमी आमचें सगळ्यांचें काम करपाचें स्टायल वेगळें आसता. आतां कंपॅरिजन म्हटल्यार फक्त आमी आमच्या घरांतल्या कामानूच करना बट केन्ना कोणाची ड्रेसींग स्टायल पळयता, देन कोणाचें लायक रहन सहन पळयता आमी, ज्या भशेन ती उलयतात, ज्या भशेन ती वागतात, देन ज्या भशेन ती बिहेव करता. नाजाल्यार खंयच्या एका शेजारान न्हू कितेंय आमकां लायक प्लेटीन घालून डीश दिलें, ती आमी टेस्ट केली आनी तेन्ना आमकां क्वेश्चन मार्क येता की अरे हें तर हांवूय करता बट ही त्या लेवलीच्या टेस्टीन वचना कित्याक? म्हणल्यार तांकांच कित्याक बरें येता आनी म्हाका कित्याक येयना? बट हेंच न्हू कॉन्फिडन्स आमकां देंवयता जेन्ना आमी सगळ्या बाबतींत कंपॅरिजन करता. हांवूय अशें कंपॅरिजन न्हू म्हाज्या ल्हानपणान खूब करतालें आनी कंपॅरिजन कितून करतालें ल्हानपणान काय म्हटल्यार दॅट इज ऑन दी बॉडी शेप. हांव पयलीं खूब बारीक आसलें, लायक बडी कशी म्हटल्यारूय जाता. बट आफ्टर मॅरेज खंय तरी मातसो वेटूय गेन केलो हांवें. पयलीं जेन्ना हांव ड्रेसींग कितेंय घालतालें न्हू, ड्रेसींग सेन्स म्हजें जें कितें आहलें तेन्ना खूब लायक स्किनी आसल्या कारणान कांयच म्हाका सूट जायनासलें. तेन्ना म्हाका अशें दिसतालें की मातशें हांव मोटें जावंक जाय आसलें, मातशी तरी वेट गेन जावंक जाय आसली. बट तेन्ना कितलेंय खाल्लें तरी वेटूच गेन जायनासली. सो अशें कंपॅरिजन न्हू ते एजीन आसतातूच जेन्ना आमी कॉलेज डेज करता आनी जेन्ना आमी आउटफीट घालून भायर बीन वयता तेन्ना लायक कोणी जिन्स आनी टी शर्ट बीन घातलें जाल्यार तांकां सूट जाता आनी म्हाज्या बॉडी शेपीर सूट जायना. सो हें बारीक सारीक कंपॅरिजन न्हू आसतातूच. इवन ऑन दी कॉलेज डेज म्हाका न्हू बायक रायड करपाक खूब लायक जाताली. म्हटल्यार म्हाका ड्रायवींग हांव सारकें पिशेंत जातालें. म्हाका तेन्ना अशें दिसतालें की म्हाज्याय फुड्यान न्हू टू व्हिलर आसोंक जाय आनी ती बायक बीन घेवन लायक स्कुटी बीन घेवन न्हू हांव कॉलेजीन वचोंक जाय म्हणून. तशी आमची परिस्थिती आसली टू व्हिलर घेवपाची बट म्हाज्या वन ऑफ माय कजनान सांगलें की जोतर तूं टू व्हिलर घेता न्हू तुज्या बॉल्सान एटलीस्ट पर डे ₹100 तरी आसोंक जाय सो डॅट तूं जी बायक घेवन भोंवतलें ताज्याय पोटाक कितें तरी पडोंक जाय. आनी हेतून कंपॅरिजन कितें काय म्हटल्यार कॉलेज डेसान न्हू जायतीं भुरगीं आपली स्कुटीज बीन घेवन येतालीं. तेन्ना म्हाकाय अशें दिसतालें की स्कुटी म्हाज्याय फुड्यान कित्याक ना, म्हाकाय जायीच म्हणून. बट खरें सांगूं गायज सगळें टायमार मेळटा आनी टायमाच्या पयलीं मेळ्ळें न्हू ताची आमकां वॅल्यू नासता. सो टायमा पयलीं सपोज म्हाका मेळ्ळलें कॉलेज डेसान म्हाका सपोज स्कुटी एन ऑल मेळ्ळली जाल्यार म्हाका तेची वॅल्यू नासता आसली. बट आफ्टर मॅरेज म्हाका म्हटल्यार गाडी चलोवपाकूय येवपाक लागली. म्हाका म्हाज्या घोवान शिकयलें गाडी चलोवपाक एंड देन आतां ज्या भशेन हांव स्कुटी हँडल करतां आय कॅन गो लाँग डिस्टन्स. बट तेन्ना न्हू खूब कंपॅर करतालें की म्हाज्या फुड्यान आसूंक जाय. बट आतां कळटा पेट्रोलाक जितले पयशे मोडटा न्हू तेन्ना म्हाजे जे कजन भावान सांगलेलें तें म्हाका आजुनूय उगडास येता. सो तेंच हांवें तुमच्या बरोबर आयज शेअर केलें. सो कंपॅरिजन करपाचें सोडलें न्हू जाल्यारूच आमी फुडें सरतलीं आनी सपोज आमी कंपॅर करीत रावलीं जाल्यार आमचो कॉन्फिडन्स लेवल श्युअरली देंवतलो. सो हॉल म्हाजो फूल क्लीन एंड नीट जालो आनी बिफोरचो बीन तुमकां व्हिडियो शेअर केलो आनी आतां आफ्टरचो व्हिडियो शेअर करता. सो हें करता करता न्हू म्हाका सारकी 12 जाल्ली आनी आजून म्हाजें जेवण रेडी नासलें आनी जेवण म्हाका करपाचें आसलें. कशें आसा टायम लागता. सकाळीं उठलें आनी मातशें कामाक लागलें. ताज्या भितर रेस्टूय घेतालें, उदकूय पितालें आनी स्वताक टायमूय दितालें. चड गडबड करूंक जायना आनी आतां म्हाजे हॉलिडेज आसल्या कारणान मातशें लेट उठ्ठा. सकाळीं फाटीं उठोन ही सगळीं कामां हांव हातीर घेयना बिकॉज एकदां काय बिजी लायफ स्टार्ट जाली न्हू म्हाका हेच हॉलिडेजची याद येतली मागीर.
सो गायज आयचो व्लॉग तुमकां कितपत लायक जालो आनी जें हांव काम करतां तें तुमकां कितलें लायक जाता आनी हांव जें तुमच्या बरोबर उलयतां तुमच्या बरोबर थिंग्स शेअर करतां तें तुमकां कितलें लायक जाता न्हू प्लीज कमेंट करून सांगा. आनी मंथ एंड जाल्ल्या कारणान न्हू खंय तरी म्हाज्या फुड्यान थोडेशे पयशे उरले फ्रॉम माय हावज बजेट म्हटल्यार घरांतले जो कितें बजेट आसता न्हू म्हाजो मंथली बजेट तातूंतल्यान म्हाजे उरलेल्या पयशांतल्यान न्हू आयज हो हांवें म्हटल्यार 8 दीस पयलीं हो एक बारीकसो नेकलेस नाजूकसो ऑर्डर केल्लो आनी मिशोंतल्यान आयज म्हाका रिसीव जालो तोच हांव तुमकां दाखयतां आनी हो न्हू हांव हळदी कुकुमाक घालतलें. एक आतां मकर संक्रांती आनी थोडे दिसान येतली सो सगळ्यांच्या प्रत्येकांच्या घरान हळदी कुकूम हो सण आसतलो सो आमी एकमेकाक इन्विटेशन जेन्ना दितलीं आनी हांव विजीट करतलें तेन्ना हो सिंपलसो नेकलेस घालून न्हू एक सिंपलशी साडी न्हेसोन हांव विजीट करतलें बिकॉज चड ओवरलोड घालून म्हाका खंयी वचपाक म्हाका बरें दिसना जाता तितलें सिंपलूच रावपाक खूब बरें दिसता. सो हो न्हू हांवें घालूनय पयलो आनी म्हाज्या गळ्यार सारको बसलो आनी सूटूय जाता बिकॉज एक सिंपलशे गळ्यांतलें मंगळसूत्र आनी हो नेकलेस वीथ क्यूट लिटल इयरिंग्स खूब बेस्ट दिसतले अशें तर म्हाका दिसता. सो आयच्या दिसा खातीर इतलें फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान टील देन बाय सी ऑल टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.